नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं अक्षता बोडके तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. मुखेल खबरो. केंद्रीय वाणिज्य आनी उद्देग मंत्री पियुष गोयल हांणी भारत कॅनडा अर्थीक भागीदारीचो फुडलो अध्याय विस्वासांतल्यान चलतलो आनी दोनूय राष्ट्रांची उदरगत जातली असो विस्वास उक्तायला. विदेश वेव्हार मंत्री डॉ एस जयशंकर हांणी काल नवी दिल्लींत ऑस्ट्रेलियाच्यो विदेश वेव्हार मंत्री पेनी वॉंग हांचे वांगडा 17व्या विदेश वेव्हार मंत्र्यांच्या द्विपक्षीय संवादाचें सहअध्यक्षपण सांबाळ्ळें. घुसखोरी आनी हेर कारणांक लागून लोकसंख्येंतल्या बदलाच्या आव्हानाक फुडो करपा खातीर केंद्रान उच्च पांवड्यावेली समिती स्थापन केल्या. भारत आनी रोमानिया हांचे कडेन काल नवी दिल्लींत संरक्षण सहकार्याचे संयुक्त समितीची दुसरी बसका जावन द्विपक्षीय संरक्षण संबंद घटमूट केल्यात. आतां पुराय खबरो. भारत आनी अमेरिकेन मोलादीक खनिजां आनी दुर्मीळ मूलद्रव्यांचो पुरवठो खणकाम आनी प्रक्रिया सुरक्षीत करपाच्या हेतान एका म्हत्वाच्या द्विपक्षीय कबलातीचेर सयो केल्यो. दिल्लीत विदेश वेव्हार मंत्री डॉ एस जयशंकर आनी अमेरिकेचे विदेश वेव्हार मंत्री सचीव मार्को रुबियो हांच्या मदीं ह्या इतिहासीक कबलातीची देवाणघेवाण जाली. हो आराखडो लवचीक आनी वेगवेगळ्या प्रकाराच्या पुरवठो सांखळेक घटमूट करतलो अशें विदेश वेव्हार मंत्र्यांनी सांगलां. तशेंच दोनूय देशांक वित्तपुरवठ्याच्या बाबतींत सहकार्य करपाक आनी म्हत्वपूर्ण खनिजां आनी दुर्मीळ मूलद्रव्यांचो प्रभावी वेवस्थापन करपाक मजत जातली अशें तांणी मुखार सांगलें. Trusted and transparent partnerships. Over the past several months, our officials have advanced collaboration across key Quad priorities, including maritime security, critical technologies, economic resilience, and HADR. We have seen encouraging progress on many initiatives. As maritime democracies, pluralistic societies, and market economies, we share a responsibility towards a free and open Indo-Pacific. The region must remain a driver of global growth and stability. भारत कॅनडा अर्थीक भागीदारीचो फुडलो अध्याय विस्वासांतल्यान चलतलो आनी ताका लागून दोनूय राष्ट्रांची उदरगत जातली असो विस्वास केंद्रीय वाणिज्य आनी उद्देग मंत्री पियुष गोयल हांणी उक्तायला. काल रातीं कॅनडाच्या टॉरंटो शारांत फ्रॉम पॉलिटिकल रिसेट टू कमर्शियल डिलिव्हरी ह्या उक्तावण मंत्रिमंडळ अधिवेशनात उलोवप करतना तांणी दोनूय वटांनी व्यापक अर्थीक भागीदारी करार CEPA खातीर यत्न केल्ल्यान राष्ट्रांमदलो विस्वास नव्या वेपार आनी गुंतवणुकेक संदी दितात अशें सांगलें. वेपार आनी गुंतवणूक संबंद वाडोवपाक CEPA मुखेल खांब म्हणून काम करता अशें तांणी सांगलें. विविधताय ही भारत आनी कॅनडा हांच्या मदल्या संबंदांची व्याख्या करता अशें तांणी मुखार सांगलें. भारतीय अर्थवेवस्थेंतल्यान गतीशीलतेचेर भर दितना मंत्री गोयल हांणी फुडले 3 दशक भारत संवसारांतली सगळ्यांत नेटान वाडपी व्हड अर्थवेवस्था म्हणून तिगून उरतली अशें मुखार सांगलें. काल सांजे वेळार नवी दिल्लींत विदेश वेव्हार मंत्री डॉ एस जयशंकर हांणी ऑस्ट्रेलियाच्यो विदेश वेव्हार मंत्री पेनी वॉंग हांचे वांगडा 17व्या विदेश वेव्हार मंत्र्यांच्या द्विपक्षीय संवादाचें सहअध्यक्षपण सांबाळ्ळें. भारत पॅसिफीक अस्तंत आशियांतली परिस्थिती आनी हेर प्रादेशीक जागतीक आनी बहुपक्षीय प्रस्नांचेर तांणी विचारांचो आदान प्रदान केलो अशें डॉ जयशंकर हांणी सांगलें. तशेंच दोनूय राष्ट्रां मदल्या व्यापक रणनिती भागीदारीच्या स्थिर प्रगतीचोय तांणी नियाळ घेतलो. अणु उर्जा तयार करपा खातीर युरेनियम पुरवत सयत उर्जा क्षेत्रांत सहकार वाडत आसा अशें तांणी सांगलें. घुसखोरी आनी हेर कारणांक लागून लोकसंख्येंतल्या बदलाच्या आव्हानाक फुडो करपा खातीर केंद्रान उच्च पांवड्यावेली समिती स्थापन केल्या. सोशल मिडियाचेर केल्ल्या पोस्टान केंद्रीय घरमंत्री अमित शाह हांणी हे समितीचें अध्यक्षपद सर्वोच्च न्यायालयाचे आदले न्यायाधीश प्रकाश प्रभाकर नावलकर करतले अशें सांगलें. जनगणना आयुक्ता वांगडा आदले IAS अधिकारी दुर्गाशंकर मिश्रा, आदले IPS अधिकारी बालाजी श्रीवास्तव आनी अर्थशास्त्रज्ञ शमिका रवी हांचे वांगडा समितीचे वांगडी म्हणून नेमणूक केल्या. गृह मंत्रालयातले संयुक्त सचीव समितींत वांगडी सचीव म्हणून काम करतले. मंत्री शाह हांणी घुसखोरी आनी हेर कारणांक लागून लोकसंख्येत बदल जावपाक लागल्यात जे खंयच्याय राष्ट्राच्या वर्तमान आनी फुडाराक खूब म्हत्वाचे आव्हानां आसात अशें सांगलें. भारत आनी रोमानिया हांचे कडेन काल नवी दिल्लींत संरक्षण सहकार्याच्या संयुक्त समितीची दुसरी बसका जावन द्विपक्षीय संरक्षण संबंद घटमूट केल्यात. हे बसकेंत संरक्षण सहकार्याचो नियाळ घेतलो आनी मुखेल वाठारांनी सहकार्याचो विस्तार करपाच्या मार्गाचेर चर्चा जाली. सायबर संरक्षण, लश्करी वैजकी सहकार, संयुक्त प्रशिक्षण, क्षमता निर्माण आनी संरक्षण उद्देगीक सहकार्याचो आस्पाव आशिल्ली द्विपक्षीय संरक्षण सहकार येवजणेक दोनूय वटांनी मान्यताय दिली.
संरक्षण मंत्रालयातले संयुक्त सचिव आनी रोमेनियाच्या संरक्षण धोरण नियोजन आनी आंतरराष्ट्रीय संबंद खात्यांतले उपमुखेलमंत्र्यांनी हे बसकेचें अध्यक्षपद सांबाळ्ळें. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारातल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. आयकात सकाळी 7:25 आणि सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळी 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. नवी दिल्लीत आदले उपराष्ट्रपती व्यंकय्या नायडू आनी आदले प्रधानमंत्री HD देवेगौडा हांच्या हस्तुकीं अपमानन नरेंद्र मोदी के संग मेरे अनुभव ह्या पुस्तकाचें प्रकाशन जालें. हें पुस्तक केंद्रीय कृशी आनी शेतकार कल्याण मंत्री शिवराज सिंग चौहान हांणी बरयलां. ह्या वेळार उलयतना उपराष्ट्रपती नायडू हांणी सांगलां की दर एकल्यान खास करून राजकारणांत नव्यान येवपी लोकांनी हें पुस्तक वाचूंक जाय. तशेंच ह्या वेळार उलयतना मंत्री शिवराज सिंग चौहान 26 मई है, ये वो ऐतिहासिक दिन है जब श्रीमान नरेंद्र मोदी जी ने पहली बार प्रधानमंत्री पद की शपथ ग्रहण की थी. मैं भी उनको बधाई देता हूं और आप सब भी उनका अभिनंदन करें. लेकिन मेरा और उनका साथ 35 साल पुराना है और इन 35 सालों में मैंने उनको हर क्षण देश के लिए जीते हुए देखा है. उनका हर कदम देश की प्रगति और विकास के लिए उठा है. मैंने उनके दिल को जनता के लिए धड़कते हुए देखा है. नवी दिल्लीत अनुसूचित जाती कल्याण येवजण्यांची अंमलबजावणी करपा खातीर समाजीक न्याय आनी सशक्तीकरण मंत्री डॉ. विरेंद्र कुमार हांणी PM अजय पोर्टल आनी अजय मोबायल ॲप सुरू केल्या. कागदाचेर आदारिल्ल्या कार्यप्रवाहांतल्यान आनी प्रक्रियांतल्यान पुरायपणान डिजिटल कार्यप्रवाहा कडेन संक्रमण करपाचो हेतू आशिल्ल्या प्रधानमंत्री अनुसूचित जाती अभ्युदय येवजणेची अंमलबजावणी सुनिश्चित करता अशें समाजीक न्याय आनी सशक्तीकरण मंत्रालयान सांगलां. सर्वेक्षण आनी शेतकी पावण्यार गांव उदरगत येवजण्यो तयार करून कागदाचेर आदारीत कार्यप्रवाहांतल्यान डिजिटल पावण्यार संक्रमण करपा खातीर PM अजय मोबायल ॲप एक एकत्रीत डिजिटल प्लॅटफॉर्म म्हणून तयार केला. पर्यावरण रान आनी हवामान बदल मंत्री भुपेंद्र यादव हांणी गिमाच्या हंगामा पयलीं दिल्लीत प्रदुशणाचो पावंडो उणो करपा खातीर समन्वय आनी खर अंमलबजावणी करपाच्या गरजेचेर भर दिला. मंत्र्यांनी काल दिल्लीच्यो मुख्यमंत्री रेखा गुप्ता हांचे कडेन नियाळ बसका घेवन राष्ट्रीय राजधानीत हवेचो दर्जो सुदारपा खातीर घेतिल्ल्या उपायांच्या प्रगतीचें मुल्यांकन केलें. रस्त्याच्या धूल्ल नियंत्रणा संबंदीत कामां वेगान करपाची गरज आसा अशें सांगून मंत्रिमंडळान दिल्ली सरकाराक रस्तो पुनर्विकासाचे सगळे प्रकल्प अंदू ऑक्टोबर मेरेन पुराय करपाक सांगलें. भौशीक येरादारी आनी इलेक्ट्रॉनीक मोबिलिटी विशीं मंत्र्यांनी दिल्लीभर EV चार्जिंग मुळावी बांदावळ वाडोवपाच्या गरजेचेर भर दिलो. तशेंच मेट्रो नेटवर्क घटमूट करप आनी जोडणी सुदारपाचेर भर दिलो. उल्लंघन करप्यां आड खर कारवाय करतले अशी शिटकावणी तांणी दिल्या आनी शारभरान देखरेख, पार्किंग मुळावी बांदावळ आनी बांदकाम कोयर प्रक्रिया सुविधा घटमूट करपाचो उलो अधिकाऱ्यांक मारला. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं वृत्तनिवेदकाच्या पदा खातीर तात्पुरत्या कराराचेर पात्र उमेदवारा कडल्यान अर्ज मागयल्यात. उमेदवार पदवीधर आसप गरजेचें. पिराय 21 ते 50 वर्सां मजगतीं आसची. तांकां कोंकणी भाशेचें गिन्यान आसपाक जाय. अर्ज करपाक निमणी तारीख 1 जून 2026 आसा. भारतीय हवामान खात्यान आयज दिल्लीच्या कांय वाठारांनी उश्णतायेच्या ल्हारांचो अदमास उक्तायला आनी येल्लो अलर्ट जारी केला. तशेंच हरियाणा, चंदीगड, मध्य प्रदेश, पंजाब, राजस्थान, उत्तर प्रदेश आनी विदर्भाच्या कांय सुवातींनी खर उश्णतायेची ल्हारां पातळपाची शक्यताय आसा. IPL क्रिकेट सर्तींत आयज सनरायझर्स हैदराबाद आनी राजस्थान रॉयल्स ह्या पंगडां मदीं मोहालीच्या न्यू चंदीगडान सांजेवेळा 7:30 वरांचेर मॅच जातली. परतून एक फावट आयच्यो मुखेल खबरो. केंद्रीय वाणिज्य आनी उद्देग मंत्री पियुष गोयल हांणी भारत कॅनडा अर्थीक भागीदारीचो फुडलो अध्याय विस्वासांतल्यान चलतलो आनी दोनूय राष्ट्रांची उदरगत जातली असो विस्वास उक्तायला. विदेश वेव्हार मंत्री डॉ. एस जयशंकर हांणी काल नवी दिल्लीत ऑस्ट्रेलियाच्यो विदेश वेव्हार मंत्री पेनी वॉंग हांचे वांगडा 17व्या विदेश वेव्हार मंत्र्यांच्या द्विपक्षीय संवादाचें सहअध्यक्षपद सांबाळ्ळें. घुसखोरी आनी हेर कारणांक लागून लोकसंख्येंतल्या बदलाच्या आव्हानांक फुडो करपा खातीर केंद्रान उच्च पांवड्यावेली समिती स्थापन केल्या.
भारत आनी रोमानिया हांचे कडेन काल नवी दिल्लीत संरक्षण सहकार्याच्या संयुक्त समितीची दुसरी बसका जावन द्विपक्षीय संरक्षण संबंद घटमूट केल्यात. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. मुखावेलें राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयज सांजे 6:30 आयकूंक मेळटलें. नमस्कार.